भाई आमी म्हणटा की गोंय हें शांतीप्रिय राज्य, पूण सद्या पळयत जाल्यार गोंयांत लॉ अँड ऑर्डर सिट्युएशन सारकें करप्ट जाल्लें आसा. काल पळयलें की खंय तरी मडकय हांगासर एक गन शूट आवट जाल्लें आसा. तशें त्या पयलीं आमी पळय मडगांव हांगासर. गोंयाचे लॉ अँड सिट्युएशनाचेर हाजेर तुमचें कितें म्हणणें? एका 2 दीस पयलीं मरे पत्रकारांनी DIG विचारलेलें आमचें गोंय खंय तरी मिर्जापूर जे पिक्चर त्या दिशेन वयता काय म्हणून. आनी त्या वेळार DIG कितें सांगलेलें तशें वचूंक दिवचें ना म्हणून. पण सद्या जी गोंयांत घडणुको चालू आसा ते पयल्याच्या खरेंच म्हणजे आमी पिक्चराचे न्हू, आमी UP आनी बिहाराची धर्तीर वयता काय असो प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा. खरेंच गोंयकार आमची सेफ्टी आसा काय? खंयचीच आमचे बेटी पढाओ बेटी बचाओ म्हणटा खंयची आमची प्रत्येक चेडूक सेफ्टी आसा काय, हे सगळे व्हडलो प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा. एके काळी आमचो गुंडांचो गर्दन काळ म्हणून आमी उपमा दिताले कोणा आमच्या तत्कालीन मुख्यमंत्री आमचो रवी नाईक, सध्या तो मंत्रिमंडळांत आसा. हांव म्हणिना काडून खातें तेजे कडेन दिवचें, पण म्हाका दिसता खंय तरी मुख्यमंत्र्याचो जो वर्चस्व आसूंक जाय खात्याचेर तो ना कहो दिसता. हेज्यो व्हडल्यो जेन्ना घडणुको जाता, गोळीबार जावं उघड मर्डर जाता, किडनॅपिंग केसी जाता, वाडात आसा. आनी दुसरे सायडीक मुख्यमंत्री म्हणटा भिवपाची गरज ना. खरेंच भिवपाची गरज आसा. गोंयांत पळय अशें तर शांततेय प्रिय अशें ते दिशेन गेले जाल्यार आमच्या मोठ्या प्रमाणात टुरिजमाचेर इफेक्ट जातलो. आनी आयज जो हल्लो जाला पळय हांवें आयकला त्या प्रमाणे तो खंय कितें तरी सत्ताधारी पक्षाचोच कोण तरी एखादो कार्यकर्तो, हेच्या सारक्यो दुर्दैवी गोश्ट आनी कांयच ना. पक्ष आनी सरकार तर आपल्याच पक्षाच्या पदाधिकाऱ्यांक सांबाळूंक शकना जाल्यार सर्वसामान्य जनतेचो कितें दितले तुमी? गॅरंटी कितें दितले? हो एक प्रश्न आसा न्हू. म्हाजें इतकेंच आसा, गोंयांत पुलीस खात्यांत खरेंच तुका इमानदार आनी तशें तडफदार ऑफिसर आसा, पण तांकां तर मुख्यमंत्री फ्रिडम दिशी तरूच हें म्हाका दिसता लॉ अँड ऑर्डर आसा पळय तो मेंटेन जातलो. नाल्यार आमी आमची बिहार नाल्यार UPच्या धर्तीर आमचो गोंया वयता काय, हो मरे ज्वलंत प्रश्न आनी सरकाराच्या गांभीर्यान विशय विचार करपाक जावो. खंय तरी पुलीस हॅन्ड इन ग्राव्स आसा अशें दिसता तुमकां? ना, हांव तशें म्हणिना. पळय खंय कितें आसा मरे, एखादो आमी कुस्को आसलो सगळेच आमी कुस्के जावंक शकना न्हू. आमच्या पुलीस खात्यार बरे ऑफिसर आसा, हांव ना म्हणिना तुका, बरे काम करपी आसा. आनी हेज्या पयलीं खुबशे ऑफिसर जावनूय गेले आमचे ऑफिसर. उदाहरण दिवचें उमेश गांवकार म्हण, LNT म्हण, आपातकेरी सारकेले ऑफिसर जावन गेले न्हू. इवन संतोष देसाय सुद्दां सद्या आसा, रिटायर खबर ना, तो सुद्दां तेंची पार्श्वभूमी पळयशी जाल्यार खुबश्यो गोश्टी तेंच्यांनी लॉ अँड ऑर्डर म्हणून आपल्या मेंटेन ताब्यान दवरलेल्यो. पण आतां तेजें सुरू जाल्लें आसा पळय ताका खंय तरी हांव म्हणिना कोणाक दोश आरोप करप ना, पण आमकां गोंय आमचे शांतते प्रिय जाय आनी प्रत्येक गोंयकार हो सेफ्टी आसपाकूच जाय. आतां एखादो पळय 2-3 गोश्टी इन्सिडंट घडले, गोळीबार जालो पळय, आतां आमचो चवथीचे सणाचे दीस आसा मरे. सणाचे असल्या कारणान प्रत्येक गोश्ट आमची बायलां भुरगीं आसा पळय ती कितें बाबा आपले भांगार बिंगार घालून जेन्ना एखाद्या आमी देवकार्याक वयता पळय, फाल्यां कितें जाल्यार जबाबदारी सरकार घेतलो काय ना, हो एक प्रश्न आसा न्हू. हांव म्हाजें एक हंबल रिक्वेस्ट आहा मुख्यमंत्र्या कडेन, मुख्यमंत्र्यान खरें म्हणशालें जे बऱ्यांचे बरे ऑफिसर आसा पळय तांकां फ्री हँड दिवचे. हँड इन ग्लोव्ज हांव म्हणिना, फ्री हँड दिवचे, जेणे करून ते आपली स्वतंत्र कारवाई करचे. जेन्ना एखादो पॉलिटिकल जेन्ना प्रेशर आसता पळय तांकां काम करपाकूय ते खंय तरी मागीर दचकता. तेका लागून मुख्यमंत्र्यान खरें म्हणशालें खात्याचेर ते 2 खातीं आमची खरीच म्हत्वाची, आमचे होम मिनिस्ट्री आनी एज्युकेशन. कित्याक एज्युकेशनाक बरें जाल्यार मनीस शिकलो जाल्यार क्रायम करूंक वचना, आनी पुलिसाचे दचक आसत जाल्यार एखादो क्रायम करूंक वचना. ही दोनूय खातीं खरें म्हणल्यार बरी. मुख्यमंत्र्यान हांव म्हणटा खातें कडेन कोणाक दिवचें म्हणून, मुख्यमंत्र्यान हेजेर खरोच सिरियसली विचार करून जे एखादी घडणूक जाता कायमचे बंद जावपाक जाय. जाल्यार प्रत्येक गोष्टी आमी लक्ष आसा, आमी कारवाई करतले, कोणाक सोडचे ना अशें उत्तरादीन प्रश्न सुटपाचो ना. गांभीर्यान लक्ष दिया आनी प्रत्येक गोंयकारांक तुमी सेफ्टी दिवपाचें तुमी कर्तव्य, आनी तुमी कर्तव्य तुमी पार पडपाक जाय. सरकारी अधिकारी जे आसात ते गांभीर्यान लक्ष दिनात, तेका लागून अशे प्रकार घडूंक शकतात. हांवें तुका म्हटलें न्हू, ही कामां कुसरून सगळे आमी कुस्के म्हणूंक शकना न्हू. थंय ज्या खात्यांत बरे ऑफिसर आसा ते वायट आसतलेच न्हू. ते होम डिपार्टमेंट अशें म्हणनाका, प्रत्येक खात्यांत तर तूं निरीक्षण करपाक गेलो थंय आसतात भ्रष्टाचारी आनी नॉन करप्ट मनीस आसात. करप्शनूय बंद शकना अशें आनी हें नॉन करप्टूय बंद जावंक शकना, पण एका तरी सुटावो काडपाक जावो न्हू. जर तर आमचो प्रत्येक गोंयकार तर सेफ्टीन आतांच्या धर्तीन जाल्यार तुका सांगलें मरे येणाऱ्या काळांनी भयानक परिस्थिती येतली. प्रत्येक जण येतलो, क्रायम करतलो, पळोवन येतलो. आतां काल जी घडणूक घडली, एखादो मनीस आपल्या इनोवा फुडल्यान उबो रावप, गोळीबार करून वचप, आनी ती गोळी जर चुकली म्हणून सांग जाल्यार आयज तो आमच्या संवसारांत आसतलो. तो एखादो कोणाचो बापूय आसूंक शकता, भुरगो आसूंक शकता, चेडो आसूंक शकता, भाव आसूंक शकता, किंवा एखादो कोणाचो घोव आसूंक शकता. शेवटी मनीस न्हू तो, तेजो आपलो टायम बरो आसलो म्हणजे कालवार सालवार जालो न्हू काल तो. आतां चवथ येवपाचें आसा आनी चवथीच्या निमित्यान खुबशे लोक येवपाचे आसा गोंयांत. तर तुमकां दिसता की आमचे बॉर्डरी सामके
स्ट्रिक्टनेस आसपाची गरज 110% प्रत्येक गाडयेची सखोल चौकशी जावपाक जाय. आमी कशें हाडना मरे आमची बाउंड्री सेफ्टी आहा काय ना हो ज्वलंत प्रश्न खरो म्हणजे असेंब्लीन काल फाटल्यासान उठयल्लो. कितें आसा कितक्यो तरी आमचे बाउंड्री आहा पळय सेफ्टी नाच. म्हाका दिसता कित्याक सांग एखादे आमचे लिकराचे ट्रक म्हूण आमच्यो रेंट कार गाडयो बाउंड्री कडसून भायर वयता हेजो अर्थ थंय आमी कमी पडटा ते बद्दल दुमत ना. आमच्यो ज्यो काणकोण पालोल्या म्हण मोल्या म्हण किंवा पत्रदेवी ज्यो आमची हें आसा पळय चेक नाके आसा थंय खरें म्हणशाल्या खंय सिरियसनेस घेवन चेकआउट करपाक जाय. थंय खंय तरी उदक जिरता काय दिसता म्हाका. एखादो तर भितर सरतलो जाल्यार 10 फावटी आमी आतां खंयचे स्टेटीक वयता जाल्यार आमी बाउंड्री क्रॉस केल्या उपरांत आमची सगळी गाडी चेक करता मरे. फूल गाडी बरें फॅमिली सुद्दां आसल्यार ते हें दाखयता त्याच धर्तीर प्रत्येक गाडी ही चेकआउट जावची जाय. नाल्यार एखादें मरे मोठो कितें प्रकरण घडटलें गोंयांत मरे आनी तेन्ना प्रत्येक राजकारणी आपल्या हात वयर करतलो बाबा आमकां खबर ना म्हणून तें जावपाक दिवं नाका. हांव परत सांगता तुमी म्हणटा तें बरोबर आसा. चवथीक आतां हजारांनी लोक गोंयांत येतले गोंयकार भायर वयतले आनी लोकांची घरादारां थोडी बंद आसतली. ताका लागून सरकारान खरें म्हणशाले स्पेशल मिटींग कॉल आउट करपाक जाय बिफोर चतुर्थी आनी इन्स्ट्रक्शन दिवपाक जाय ऑफिसरांक बाबा एखादी कितें घडणूक जाली जाल्यार जबाबदारी तुमची आहा म्हणून तुमचेर कारवाय जातली. तेन्नाच खंय तरी असले क्रायमाक मरे म्हाका दिसता बडी पडटली.